गोवा 365 च्या कोंकणी खबराचित्रांत येवकार। हांव समृता खनगांवकर। पळयात खबरो विस्तारान। यूके सावन 237 प्रवाशांक घेवन आयिल्ले विमानांतल्या 3 जाण दुयेंतींचो कोरोना अहवाल पॉझिटिव्ह आयला। 41 वर्सांचो ब्रिटीश स्थायीक जाल्लो एक गोंयकार आयला। ताजो कोरोना अहवाल पॉझिटिव्ह आयला। ताका कासावलेच्या मुळावी भलायकी केंद्रांत दवरला। मरप्यांचो एकूण आंकडो 3482 चेर पावलो। फाटल्या 24 वरांत 3038 जाणांचे कोरोना अहवाल तपाशिल्ले। 4 दुयेंतींक हॉस्पिटलांत भरती केल्यात। एक्टिव्ह केशींचो आंकडो 448 चेर पावलो। ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365। आपल्या पक्षाक वेळ दिवपा खातीर अखिल भारतीय कमिटीची मुखेली प्रियंका गांधी आज सकाळी गोंयांत आयल्या। तिचे भेटीचो एक भाग म्हूण सगळ्यांत पयलीं असोळण्या वचून तिणें हुतात्म्यांक आर्गां ओंपलीं। आमचे मोल्ले चळवळींत लेगीत ती वांटेकार जातली। मोरपिरला जातल्या आदिवासी संमेलनात वचून ती बायलांकडेन संवाद साधतली। हेलो पत्रादेवी पेडणे महामार्गावयल्या रस्त्यांची अवतिकाय जाल्या। सरकारान रस्त्यावयले फोंड पुरयल्यात खरे, पूण त्या फोंडाचेर फकत शिमेटीचे लेप चढयल्यात आनी लोकांक कळपाक जाय म्हूण तांचेर फुटिल्ले चिरे दवरल्यात। पूण हे चिरेच आतां लोकांक घातक थारल्यात। केन्नाय थंय अपघात जावं येता। पळयात हो रस्त्यांचो नवो प्रकार। पेडणे पत्रादेवी हायवेचेर हे आता खड्डे तेंच्यांनी बुजयल्या। मेन हायवे आणि त्या हायवेचेर तेंच्यांनी आता हॉट मिक्स घातला, पातळ हॉट मिक्स घातला आणि फातर दवरला। इतले डेंजर फातर आसा, येदे व्हडले फातर आसा की ह्या फातराक कोणें अडकून पडूंक शकता, न्हय मोठो एक्सिडेंट जावं शकता। कारण हो मेन हायवे असल्या कारणान कितेंय गफलत जावं शकता। गाडयो सगळ्यो व्हडल्यो गाडयो तशें धाकट्यो गाडयो ह्या सायडीन येतात। चुकून जर ह्या फातराचेर बसली जाल्यार कितेंय अनर्थ घडूंक शकता। पेडण्याच्यान गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकर। घेवया एक ल्हानसो विसव। विसवा उपरांत येवकार। पळया फुडल्यो खबरो। सांकवाळ कम्युनिदादीचे कांय वांगड्यांनी लाखांनी दुडू घेवन बेकायदेशीरपणान जमिनी विकल्यात। सरकारान हांगा उबे राविल्ल्या बेकायदेशीर घरांची नोंद करची, बेकायदेशीर वेव्हार करप्यांची चवकशी जावची, सांकवाळ कम्युनिदादेन मागला। दाबोळी कम्युनिदाद सांकवाळ कम्युनिदादेंत विलीन करपाचोय प्रस्ताव आशिल्ल्याचे पदाधिकाऱ्यान सांगले। सांकवाळ कम्युनिदादीची नवी समिती अस्तित्वात आयल्या। या फुडें जे जमनी कडेन संबंधित वेव्हार जातले ताजो फायदो सरकाराकय जावपाक जाय आनी कम्युनिदादीकय जावपाक जाय अशें मत सांकवाळ कम्युनिदादीचो अध्यक्ष प्रताप मार्दोळकारान उक्तायले। 2 कम्युनिदादीच्या विलिनीकरणाचो प्रस्तावय मांडलो। आयकात। जो फायदो जातलो फुडें कितें तो कम्युनिदादीचो तो प्युअरली शेअर होल्डरांक जावपाक जाय। कारण शेअर होल्डरांचो तेचेर अधिकार आसा आनी तांकां मेळपाक जाय। दुसरें आमचो आरोप आसा काही आमचेच शेअर होल्डर जे कमिटी म्हणून रावले, गेली 25 वर्सांनी तेंच्यांनी कमिटी म्हणून पद भोगलें। पण ह्या 25 वर्सांक ह्या कमिटीच्या मेंबरान मोजक्यात लोकांनी आमचे कम्युनिदादीचो सारको बट्ट्याबोळा केलो। कम्युनिदादीची सुवात विकप, ती एक्सचेंज करप, कोणाक रस्तो दिता म्हणून सांगून पयशे घेवप, ही सगळी नाटकां ह्या कमिटीन केला। आनी तितून मुख्यान आसा म्हणटा तो एक नारायण दत्ता नायक, मागीर हो दामोदर नायक, सतीश नार्वेकर, विनोद नायक, हे सगळे लोक ह्या हितूर आसात। आनी हेंच्यांनी आलटून पलटून कमिटीर रावन आपणी हे सगळे नाटकां केल्ली आसात आनी आमकां हेका लायिल्ले आसात, त्रासान घातलेले आसा कम्युनिदादीक। फुडें आमचें विजन आसा की आमच्या सायडीक तेंकोन दाबोली कम्युनिदाद आसा जी टोटली नॉन फंक्शनल, तेंचे सुवातेर कोणी कितेंय त्याचो उपयोग करता आनी ती जमीन पडलेली आसा।
ती सुवात आमी आमच्या सांकवाळ कोमुलदादीन विलीन करपाक लागून आमी प्रयत्न करतले. कांय आदल्या वांगड्यांनी नांवां घेवन ताणें लाखांनी रुपया घेवन लोकांक जमनी दिल्ल्याचोय आरोप केलो. नव्या घराची सरकारान नोंद करची अशेंय तांचें म्हणणें. ह्यान फुडें तरी इलिगल जावचें न्हू हेचेर आमी भर दितले. आनी दुसरी गोश्ट तेच्या भायर वचोन ज्या लोकांनी घरां भरलेलीं आसात तेचेर कितें तरी सरकारान विचार करचो आनी थंय तितल्या बंधन घालचें आनी फुडें वयचें न्हू हें आमी सरकाराक पाठपुरावो करतले. तुमकां कितें दिसता कित्या खातीर ही घरां एनक्रोचमेंट जाता? ही घरां एनक्रोचमेंट जाता प्रत्येकाक पॉलिटिशनाक कोणूय तो पॉलिटिशन जावन पार्टी वायज वचना कोणूय पॉलिटिशन जातलो तो तांकां घरां बांदली काय मोडपाक सदिना. कारण ते घर बांदच्या पयलीं तेंचे वोटर कार्ड आसता ही सत्य परिस्थिती आहा आनी त्या वोटाक लागून ती घरां जायत आसता. घरां जालीं काय ताका प्रोटेक्शन मेळटा की ताका सगळें लायट उदक सगळें मेळटा. साहेब तुम्ही येदो व्हडलो आरोप केला तुझे कितें कंप्लेन बी आयिल्ल्या तुमचे कडेन तुमी कोणें कंप्लेन बी केल्या जागो रिगार्डिंग जागो विकता बी म्हणून? हय आमचे कडेन कंप्लेन येयला आनी त्या कंप्लेन आतां रिसंटली ह्या 17 नोव्हेंबराक एक कंप्लेन केला पुंडलीक गांवकर ह्या मनशान की आपल्या कडल्यान दामोदर नायकान 22 लाख घेतल्या आनी दामोदर नायक आनी सतीश नार्वेकर वांगडा बसून मोजून घेतल्या ते पयशे रस्तो दिता म्हणून. आतां म्हाका सांगात कोमुलदादची सुवात कोणा एकट्याच्या बापायची न्हती तेणी रस्तो दिवपाक. आणि ह्याच्या फुडें वचून दामोदर नायकान सांगलें त्या आरोपा प्रमाणे की तूं पयशे दी आमी त्या एडमिनिस्ट्रेटराकूय दिता आनी त्याच्या मार्फती फुडलें काम करून घेता. एडमिनिस्ट्रेटर मेरेन गजाल पावली? हय हांवें कंप्लेन करून पावयली ही गजाल. गोवा 365 खातीर सांकवाळच्यान हिरू महाले. पॉवर ग्रीड कॉर्पोरेशनाचे राज्य पांवड्यावयली पेंटींग सर्त निकतीच पणजे जाली. तातूंतल्या जैतिवंतांक इनामां भेटोवपाचो सुवाळो कोलवाच्या पॉवर ग्रीडांत जालो. शिक्षण संचालक भूषण सावयकार, पॉवर ग्रीड कॉर्पोरेशनाचो कार्यकारी संचालक एस रवींद्र कुमार आनी हेर मानेस्तांच्या हस्तुकी इनामां भेटयली. जिमखाना मेंबर्स लिगान T20चे क्रिकेट टुर्नामेंटा खातीर खेळगड्यांची पावणी केली. तातूंत बाले टायगर्स, डेम्पो चॅलेंजर्स, मानस मावरिक्स, LPK 11 आनी प्रेस्कॉन ह्या 5 टीमींतले 109 क्रिकेट खेळगडे झुजतना दिश्टी पडटले. 17 वर्सां पिरायेच्या आर्यन माशेलकाराक टीम डेम्पो चॅलेंजर्सान वेचलो. जाल्यार राज्य खेळगडो मनीष पै काकोडे ह्या 18 वर्सां पिरायेच्या खेळगड्याक LPK 11 आनी डेम्पो चॅलेंजर्स हांचे मदीं पावणेचे फेरये उपरांत LPK 11 यशस्वी तरेन आस्पावन घेतले. एके तरेची T20 क्रिकेट सर्त जानेवारी 2022 सुरू जावपाची आसा. This is actually a historical day for all of us because whatever has happened is history in the making. We from the Gymkhana side, this is one of the oldest clubs in Goa having cricketing facilities built by Bahusaheb Banerjee, late Bahusaheb Banerjee, ex-chief minister. Whole idea behind this tournament was that all this time since this new team has taken over the Gymkhana was to construct and get these facilities ready what you see today. So once these facilities are ready, we wanted our members to get involved and the cricket to flourish. So there are 2-point agenda behind this whole plan. One is to nurture the young generation for cricket. Second, our members should get involved in activities. So this whole league for members was particularly meant for this. We have a lush green ground overlooking the Mandavi river today, and this is one of the finest spots a person can play.
So the idea is to play cricket, support cricket, and have a good group of people from Panjim and North Goa and make a good team and have fun. We had chosen one marquee player who's going to hopefully mentor us, and we've got him on our team. And excited about making a good team and having fun while we play. You see, it's early to say let the team get formed, and once, as I said, our idea should be to have fun, enjoy the sport, play well, and leave the rest to whatever happens. It's all fair in a game of cricket, I think, you know, and all are our friends. I mean, all the 5 teams, I know the owners very well. So, of course, when it's on the field, there's going to be a lot of competition, there's going to be a lot of hard work that is going to go on to try and secure a win. But I think all this is at the end of the day a game. So we must remember, yes, I think the auction is going on very well, very aggressively, because many of the A category teams are going for even higher than the marquee players. So we have to really see how teams plan their strategies, you know, and try and utilize the fund that is available to them in the best possible. It's a beautiful concept. Though I am a patron of Panjim Gymkhana, this is the first time happening in the state of Goa. And I feel very proud to be associated with Panjim Gymkhana. I've been the member and a patron since many years. We have been playing my childhood. In fact, I've been playing here. During my childhood, this building complex was not there. The amenities were not there. But now, I feel this is one of the best grounds in Goa. No doubt the GCA is, I reckon it to be the best. But then the amenities which are given here, and we feel very homely here when we come here in Panjim Gymkhana. Because we have been spending our entire life here. And we've been playing, and we are fortunate to have a team right now in the Panjim Gymkhana Members League. Though I represent Presscon Homes Private Limited, we have a team called Presscon Panthers, and we are going to compete with the other teams. We are going to have it on a very sportsman spirit. Well, it's a new experience. 109 players. We have to evaluate how we are going to go. How many batsmen, how many bowlers. There's a beautiful sequence here that 7 have to compulsorily bowl. So every team is having its own strategy. And then with every player sold, there's a new strategy coming up. So every now and then we have to re-strategize to think what the others have, what we have, and what are unsold. So it's an interesting game of cat and mouse. I think we were pretty delighted to see Panjim Gymkhana create this first members league for cricket, and I have been playing for Panjim Gymkhana, not in cricket but in basketball in the past. So our association, my personal association, runs quite deep into Panjim Gymkhana, and we'd seen over the last many years that the core of the club needed to be reinvigorated, and the heritage of the club, which is cricket as the main sport, I think this league has the potential to take it to the next level. First of all, I think a big round of applause to the managing committee of Panjim Gymkhana, because I think they have bent backwards to create this fantastic thing. I think this is maybe one of the first times that in Goa that somebody has organized this kind of a tournament for the first time. And we as one of the team owners, which is a very proud moment for us also. So Manas Developers is doing a lot of things in and around Panjim, and we always wanted to get a team. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आयचे हे कोकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. कोरोनाच्या फाटभुंयेर घेत जतनाय, वापरुया मास्क, दवरुया सोशल डिस्टन्स आणि सांबाळुया भलायकी. मेळुया परत फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.